टायम हांव हिंगसून गेल्लें 9:45 o'clock आमगे ऑफिसान गेल्लें आनी थिंगसून आमगे कामवाली आसलोलें घरा कडेन काम करतालें. तेका लागून ते रेगुलर एक्चुअली 1 o'clock वयता तें. आयज तें मातशें बेगीन गेलें मी. थिंग ऑफिसासून येयल्लें हांव, कशी येयलें हांव 1 o'clock म्हणल्यार हांव घरा कडेन पावलें. पावलें की लॉक मोडलेलो दिसलो म्हाका. आमगे तो लॉक मोडलो चोवन हांव भितर येवन चोयलें जाल्यार आमगे बेडरुमाचो लॉकूय मोडलो आनी आख्खे स्प्रेड जालो एश करून. मागीर सकयल गेले आनी ते तेंगे चेड्याक मातशें आपयलें, ते कोण दार मारून ते ते येयले जाल्यार तेणेनूय चोयलें मातशें. मागीर मागीर हजबंडाक फोन केला आनी तेका सांगून सांगलें अशें चोरी जाला म्हणून. आनी तो हुंय थिंगा मोबायल आहा हॉलान, तेणें तेका टच करूं ना. हिंगा बेडरुमान टॅब आहा, पुजा रुमान पयशे आहाय, तेगेले चेन आहा, तेका खूंय टच करूं ना तेणें. फोको दोनूय कबडांतले आख्खे मोडून रोप बी भायर घायला तेणें, भायर घालून. आनी ते फायल बील सगळे फायले आतां कितें काडला तेणें खबर ना. गोल्ड आख्खी तेणें घेवन गेला. आनी गोल्डाचो एक बॉक्स रेड कलर, रेड मातशें मातशें पिंकीश, रेड पिंकीश तशें करून एक येदो व्हडलो म्हणल्यार एक 4x4 तेदो आसतलो. तितून सगळे तेगे मुगे फिंगर रिंग्स, मुगे हजबंडागे चेन आनी तितून नेकलेस, 2 नेकलेस सेट, ते कानांतले ते हे सगळे तितूनच आसलेले. आनी बाकीतले ते चेन ते सगळे हार बीर आसलो ते थोडे तेणें बॉक्स पोरोना तितून जितले आसले ते बॉक्स घेवन गेले. आनी भायले सगळे तेणें गोल्ड आख्खे घेवन गेले तेणें. आनी मुगे बाबा गेले धाकटे एक बॅग आसलेलो, तितून तेंचे पयशे बी आसलेले. आनी बाबा गेले चेन फिंगर रिंग सगळे घेवन गेले तेणें. बारा 3 चोरयो रिपोर्ट जाल्ल्यो आसा. एका बिल्डिंगेंतल्यो 2 फ्लॅट सेकंड फ्लोराचेर आनी एका बिल्डिंगेंतलो थर्ड फ्लोरा वयलो 1 फ्लॅट. हे सगळे चिखले नियर विद्या मंदीर हायस्कुला कडेन जाल्ले आसा. आनी दार चोरांनी ताजी कडी जी आसा, लॅच आसा, ताजो खूब तोडिल्लो आसा आनी फोर्स्ट एंट्री केल्ली आसा आनी भितर कबर्डूय तोडिल्लें आसा. हातूंत कॅश गेल्ली आसा अरावंड 3 फ्लॅटाची मेळून अरावंड 1 lakh rupees cash गेल्ली आसा, as well as gold ornaments व्हेल्ले आसा तांच्यांनी चोरून, सुमार 7 लाखाचे सुमार तिनायचे मेळून अशें जाल्लें आसा. सो फुडलें इन्वेस्टिगेशन आमचें प्रोग्रेस आसा. इन्वेस्टिगेशन स्पॉटाचेर कितें क्लूज बीन आसा जाल्यार सगळें पळोवप केल्लें आसा. सायंटिफीक आमची टीम आयिल्ली आसा.